5 winning candidates. So it is happy. अंबर अमोणकर वॉर्ड नंबर 3 सेवळ गोवा पंचायत. लोकांनी खूप आश्वासन देऊन खूप सपोर्ट करून माका जिंकलेला वॉर्ड नंबर 3 चान. सो थँक यू व्हेरी मच. विनायक फडते एक्स सरपंच आणि परत एकदा 5 वर्षाच्या गॅपान परत निवडून येलो आसा फ्रॉम अदर वॉर्ड. त्या वॉर्डातल्यान हांव पयलींपासून निवडून येतालो. त्या वॉर्डातल्यान आमचो ॲडवोकेट हर्षद गुलाबकर दिसलो आसा आनी हांव नवीन वॉर्डांतल्यान निवडून येतालो. लोकांची खूप अपेक्षा आसा. लोकांनी खूप अपेक्षेन आमकां मतदान केल्लें आसा. आमी लोकांच्या अपेक्षेक पात्र ठरतले अशी हांव आशा बाळगतां. सगळ्यांक देव बरें करूं. थँक्यू. पंचायत से ओल्ड गोवा वॉर्ड नंबर 1 हांव थंयसर निवडून येतलो आसा. लोकांक कितें मेसेज तुमचे? ही सगळी लोकांची विजय आसा. तेन्ना म्हाका भरपूर तेंच्यांनी दिसपा भायर सपोर्ट केलो आनी गेले 20 वर्सां ती जे जो तो हे वॉर्ड आशिल्लो तो कसो डिफीट जायना तो आतां 20 वर्सांनी जाला हो डिफीट. तेंची म्हाजे कडल्यान भरपूर अपेक्षा आसा ती म्हाका तेंकां पूर्ण करून दिवंक जाय. विश्वास तुमी जायते फावट निवडून येयल्या आनी कितें सांगपाचें आसा तुमचें आतां परतून येयलें तुमी निवडून? जायते फावट म्हळ्यार दीस इज माय फोर्थ टर्म. ह्या 4 टर्मान लोकांनी म्हाजी कामां पळयल्लीं आसा. म्हाजी कामां पळोवन म्हाका भरपूर लीड दिवन लोकांनी निवडून दिलां. खुबशीं कामां पेंडींग आसा. कामां ही केन्ना सोंपना. कामां पेंडींग खुबशीं आसा. जो म्हाज्या वॉर्डाक आसा ती स्पेशली एक पायपलायन वॉटर पायपलायन जी हिल सिटीक आसा ती एक आसा. हॉट मिक्सींग रोड आसा. तशेंच परत खुबशे इशू थंय आसा थोडे पेंडींग आसा ते कंप्लीट करतलो. तिका म्हाजे कडेन अपेक्षा आनी भरपूर वॉटर निवडून दिलें. तिंगा पॅनलाक मातशें तिंगा डिफिकल्ट जाता. कोणाक एक पॅनल जावपाचें अशें शक्यता कशी दिसना. पूण तुमी कशें कितें करतले आतां फुडें? पॅनल म्हणटा तो केन्नाच पार्टी लेवलाचेर केन्ना जायत नासलो. लास्ट टायम सुद्दां आमचो पॅनल जो आसलेलो तो ना काँग्रेस ना जाल्यार बीजेपी आसलेलो. काँग्रेसचे मनीस वांगडा आसलेले, विशाल सारके मनीस, आमी बीजेपी आसलेले. पूण एक एक पार्टी लेवलाचेर केन्ना पॅनल आयलो पंचायत फॉर्म करताले. परत न्यू चेहरे खुबशे येयले आसा. तुमच्या 2 पॅनल पंचायत करता. नाव कितें? ऑफकोर्स विथीन द पंच मेंबर. तशेंच आसता पंचायत. थोडे थोडे कडेन जाता पंचायत वायज. आमचे कडेन जायना. ओल्ड गोवान केन्ना जावना. तुमचें नांव अशें? विश्वास कुटीकर, वॉर्ड नंबर 2 ओल्ड गोवा पंचायत. सो आतां तुमी जिकून येयला. लोकांक कितें सांगूं शकता? विजय सगळो सपोर्टर आनी आमच्या हितून कितें कितें कामां उरल्या पळय तें सगळें डेवलपमेंटाचें सगळ्यांच्या. हांव उलयतां वॉर्ड नंबर 7 से ओल्ड गोवा पंचायत. हो विजय जावन आसा सगळो वोटरांचो, म्हज्या गोवाच्या मेहनतीचो, प्लस फॅमिलीचो सपोर्ट. हें कितें डेवलपमेंट केल्लें आसा तुमच्या गोवान केल्लें आसा आनी ह्या फुडें हांव करतां. थँक्यू. माय नेम इज सेंड्रा गोन्सालवीस. आय फ्रॉम विलेज ओल्ड गोवा एंड आय हॅव कॉन्टेस्टेड इन द वॉर्ड नंबर 4. दॅट इज ऑफ माय सपोर्टर. I thank for my supporter, that is Glenn Cabral, and all my well-wishers, all my very good supporters. What did you say about the defeat? No, nothing. I don't want to take any, I don't want to comment anything. But, it's fine. Thank you. हांव सपना भोमकर, वॉर्ड नंबर सपना सदानंद भोमकर, वॉर्ड नंबर 8. आय हॅव क्रिएटेड अन हिस्ट्री. हें सगळें जालां कारण आमच्या कुलदेवता आनी आमची ग्रामदेवताची कृपा जाल्ली आसा. आमच्या वाड्या वयल्या वोटर्सांनी सगळ्या लोकांनी थारायले की आमी हिस्ट्री करतलेच म्हणून. आनी आफ्टर 25 इयर्स आमी डिफीट केल्ले आसा ओपोजिशनाक वीथ द लिडींग ऑफ 194. नीलकंठ भोमकर. येस, आफ्टर 25 इयर्स. तुम्ही कितें रिलेटेड आहात? या मॅडम, ओल्ड गोवान एक बरो इश्यू चलतालो आख्या गोंयाक फामो जालो इंडिविज्युअल कन्स्ट्रक्शन. हेजेर तुमकां फायदो पडलो कितें? तुमी हेजेर हांवें आतां फस्ट टायम न्यूली इलेक्टेड जालां. आमी पळयतली कशें कितें करपाक जाता. जाता तितलें आमी ट्राय करतली सॉल्व आवट करपाक.